Youth of GSB री जीएसबी सेवा मंडळाचे 68th Ganeshotsav celebrations पळयता आसाची. यूथ ऑफ जीएसबीक मस्त सपोर्ट दिवची तसले विंगड विंगड कार्यक्रम केल्यारी हांव तुमगेलो वट्टू आसा म्हणचे तसले वाशीचे दीपक शणै येडण्यासाची. दीपकणा, एक कसं म्हळ्यार कसं नाही काम करताना मन जावका होड तुम्ही करायचे हांव आसा म्हणजे तसलें एक काम आमकां तुमी सपोर्ट करता आसाची. तशीची मंडळा वट्टू मस्त एसोसिएशन तुमगेलो वट्टू आसा. गणपती पळयचे ते हांगा मस्त वर्स दोन तुमी येता आसतली. तुमी मनान तुले केलें कसं नाही जाल्लें आमगेलो ऑडियन्स सांगचे जाल्यार गणपती विशयार कसं सांगता? हे गणपती सादारणश हांव एक हांगा येयले दुकून 20 वर्स दुकून हांव हांगा येतार आसा. आनी येताना आमकां म्हळ्यार it all started म्हळ्यार सकडाले कशी गर्दी येता आसा ती तशी आमकांय पळोवचो एक एक अवकाश मेळ्ळो. हे एक मंडळचे गणपती, आमचे गेल गणपती एक विशेष जावन हांगा कसो सांगता म्हण म्हळ्यार हांगा तुमी बॉम्बेंत आयले म्हण जाल्यार मस्त कडेन गल्ली गल्लींत गणपती आसता. गणपती नात म्हळ्यार गणपती का फेमस बॉम्बे. तशें आसल्यार आमगेले सेवा मंडळचे बागे कसं सांगता म्हण म्हळ्यार रिचेस्ट गणपती आसा पुरो, भांगर चड आसा पुरो, इन्शुरन्स चड आसा पुरो. ज्यांचे आमगेले एक रीती रिवाज म्हण आसता. आमची गेल्यार रीती रिवाज आमगेले स्वाम्यान दिलेले मार्गदर्शनांत केन्नाय सोण अशी ते सालिग्रामा पूजा, त्रिकाल पूजा, सकाळ चुकून संजवाळ ते अलंकार पुरा प्रत्यक्ष जावन ते चवथी चवथी म्हणटात सगळे करकड. आतां गा परगांवांत तशें पुरा जन वचून तांग तांगेल गांवां वचून चवथी कोरने वचून कसं लागता एक विघ्नहर्ताले काम आमी कोर काम म्हणल्यार खातीर एक उद्देशान वचचें. तसंच नमुने चवथी हांगा जाता म्हळ्यार कोणाच्यान परदे परगांवां वचच्या जायना, तांणी हांगा येवन तांगेले सेवा करून तांगेले मनस्पूर्वक कसं तांगेले इच्छा आसता तर तांणी हांगा देवाल एदरा दवर जाल्यार देखूनच आज तुमकां हांगा पळोवचें म्हणटा इतले विजृंभणेर हांगा जयन कळकळेर तांगेले सेवा ते केन्नाय उणान जावचें नजे म्हळ्यार एक ताजें एक पात्र हांवें. म्हाका गांवां वचपाक केन्नाय अवकाश जायनाशिल्लें. तशें जावन हांव हांगा येवन मागीर सेवा करता आशिल्लो. आमगेले किंचित रुपार सान आप्पे नैवेद्यार सूर जेवण आतां आमगेले देवान दिलेलो प्रकार कसं जाता की आमी तितलें करता आसता. हांव पोट दुखून सांगता येयला ना हम करता हरी करता हरी केवलम म्हणून आमी कसांनी करचें न्हय. देवान दिवचें, देवान दिलेलें आमी देवाक वापस दिवचें. तांकां कसांनी वटपण करचो ना. तशें म्हण हांव म्हणचें कसन करचें आसा मुखार सियात आमगेले देवाक आमगेले समाज मुखार येवका जाल्यार आमी केन्नाय रेडी आसात देवान दिलेले शक्ती प्रकार. तशें जावन हें गणपतीचें वैभव तें मेन म्हळ्यार चवथी प्रॉपर रिच्युअल आमगेलें सकाळ दुखून सांजवाळताय. अशें न्हय की सकाळी एक आरती केल्लें, अमिताभ बच्चन आपयलें, ताण आरती केली तसोच आमगेलो आमगेलो हांगा रिच्युअल मेन म्हळ्यार आमगेले संस्कार हांगा ते दवरून चलत आयले ते आज ते तशीच चलोवका म्हण आमी त्या देवाला प्रार्थना करचें. सो तशीच दीपकಣ್ಣ मस्त कडेन सेव करताची. रिसंटली वसंतोत्सव चंद रितीर जाल्ले वाशींतू, तशीच कल्पेंतू सेवा आसा पुरो. विंगड विंगड कडेन थंय देवाल कारम मुस्की थंय तुमी आसची. देव अशी तुमकां शक्ती दिवन विंगड विंगड काम करचे वरी जावं म्हणून यूथ ऑफ जीएसबी तर्फेन. तशीच हे सीधा प्रसार जावका जाल्यार तुमगेलें कॉन्ट्रिब्युशन मस्त आसा, ताकाय आमी ह्या संदर्भार धन्यवाद सांगताची. हांव एक विशेष रुपार यूथ ऑफ जीएसबी मंगळूर आनी बॉम्बे टीम सर्वांकय हांव कळकळीन हांव धन्यवाद समर्पण करता त्या देवाल एदराक. इताक म्हूण म्हळ्यार आमचे गेल्ल्यान तूं एक नमुन्याचे एक वायब्रंट आनी एक कसं म्हण म्हळ्यार इतले एक पॉझिटिव्ह वायब्स घेवन एक एक मुल्ल मुल्ला वचून तुमी ते कवरेज करून घरघरां पावोवचें आसा पळय ते एक आज तें हांव आयकलें ना. ताजे खातीर म्हगेले सपोर्ट केन्ना काय आसूं यूथ ऑफ जीएसबी घेता ना म्हणच्या साध्य ना म्हाका. तशें जावन आमगेलें चॅनल तें तशें जावन तुमी आज तें मुखारसून करत येयला. अशी येवन तुमी मुखारसून आमगेले समाजाचे सगळे कार्यक्रम लायव्ह टेलिकास्ट करून, रेकॉर्डेड टेलिकास्ट करून सर्वांकय पावोवका म्हण हांव इच्छा पावता. हे एक म्हगेलें घोड आनी सगळ्यांकय हांव कंग्रेच्युलेटय करता. तुमी हांगा थंय येवन इतले पावस असो, हुंवार असो, कसलेय असो, इवन इन गोकर्ण मठ हांव पळयला, मतभेद नातिल्ले आमी एक काम करत आसा. ती ते आमगेले स्वाम्यांगेले आशिर्वाद, देवाल आशिर्वाद सर्वय केन्नाय तुमगेले यूथ ऑफ जीएसबी टिमा वयर आसता म्हणून हांव देवाला कळकळीन मागून घेता. Thank you, thank you दीपकಣ್ಣ, मस्त धन्यवाद, thank you.